हॅलो. आज बरीच चड थंड आहे बाबा. झिरो सेंटीग्रेड आहे का काय, चढ थंड आहे. आता मोबाईल लग्न धरून आहे ना, इतू थंड आहे. ग्लास आहे मुकडे बड चांगलं आहे काही ना काय कसे चढ. झिरो सेंटीग्रेड आहे आता. बरी थंड आहे चढवली. आता सकाळी हिंगा 5:30 जाण गेली. 5:30 7 म्हळ्यार काम हा म्हाका 7 ते 3:30 म्हणटा घेवन काडो का 5:30. ते सुकणी बसलो आहे सी बर्ड. सो या आज दीस कसो वयता. कालचो दीस बरो गेलो आनी काल हांवें व्हिडिओ घायला दाखयलो तुमकां की आमी हिंगा सगळे गोंयकार काम कोताय ते बरे एकवटान काम कोताय. मुगे जाग्यार आनी दुसरे कडेन म्हाका खबर ना. हांव काम कोतींग सगळे आमी एकवटान आहाय. सगळे हॅप्पी गो लकी काम कोताय. कांय ट्रबल ना. ते मागीर उलोवया. हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चॅनल. सगळ्यांक येवकार मुगेल्या यूट्यूब चॅनलान. आतां एक इम्पॉर्टंट इन्फॉर्मेशन. कोण हिंग न्हंय आहाय त्या आयलंडाचेर. हांव तें लिडल प्लास म्हणटा तें सुपर मार्केट तें एपाचेर फायदो आहा. तें एप डावनलोड केलें जाल्यार हिंगा आयलंडाचेर तें लिडल म्हणटात ते स्टोरांक सगळ्यांक त्या सवाय वस्तू मेळटाय. आनीक पेनिजांकय मेळटाय. म्हणटा तूं ग्रोसरी तुका लिडल तितून मेळटा. कोण न्हंय पळयले जाल्यार आयलंडाचेर कोणा खबर ना जाल्यार हें मुगे इन्फॉर्मेशन कितें करपा तेवूय बी सांगत तुमकां सारकें डिटेल. तुमी एप डावनलोड कराय लिडल प्लास म्हणून. कोण नॉक तांकां जाणट्यांकां व्हिडिओ चोवपाक गरज ना. कोण नॉकाय तांकां, कोण न्हंय आहाय तांकां, आयलंडचे येयले तांकां हे मुगे इम्पॉर्टंट इन्फॉर्मेशन. न्हंय तांकां येता तांकां कांय खबर आसना. म्हाकाय आसना पूण मागीर स्लो कळटा सगळें जावं म्हण तूं. तें लिडल प्लास म्हणटा तें डावनलोड कराय. आनीक तुमी तें रिजिस्टर करूंक पडटा. डावनलोड करून रिजिस्टर करूंक पडटा. तुमकां तें कितें स्टेप बाय स्टेप कितें सांगत तें हें करता ते प्रमाणें तुमी तें रिजिस्टर करपाक तुवें फोन नंबर बी घालूंक पडटा. तें कितें जाता तितलें क्वेश्चन सगळें तुमी आन्सर करूंक पडटा. तें आन्सर करपाचें. एक पाट रिजिस्टर जालें आनीक मागीर तुमी थिंग लिडलां वोसोन सामान गेलें म्हणटरीर तें चॅकआवट कोत्ता वयल्या थिंग ते हेजेर स्क्रीनचेर चोयाय तेजेर हें आसा म्हणजे तुका लिडल प्लास आहा काय आमी क्वेश्चन येता थिंगा येस म्हणपाचें. आनीक येस म्हणून घालूंक जाल्यार तेजे एपाचेर कोड आसा तो हें करपाचो आनी तो सकयल अशें करून स्कॅन करपाचो. स्कॅन केलें म्हणटरीर तुगे सगळें तें कितें कितें घेयलें तें सगळें मागीर लास्टाक तुगेलें चॅकआवट कोत्ता आहा तें सामान सगळें हें केलें म्हणटा तें हें करपाचें. आनीक तुका हें आहा. आनीक तेजे एपाचेर वोसोन तुमच्यान चोवपा जाता ही कसलो सामान सवाय आहा, कितें आहा, प्रायस कितें. आनी तेजेर तुका तें आसल्यार हें आसोता म्हणजे सवाय म्हणजे आसोता तें तितून वोसोन एक्टिवेट करूंक पडटा. तें एक आयटम एक्टिवेट केलें म्हणटरीर तें तुका स्कॅनिंग केलें म्हणटरीर तें तुका तुगे ते कितू पयशे आहाय ते सवाय प्रमाणें तें तुका मेळटा. आनीक तुका ते पॉयंट दिताय. त्या एपाचेर पॉयंट आसता. तुवें सामान गेलें म्हणटरीर तुका जाय मागीर तुका 10 पॉयंट, 20 पॉयंट, 50 पॉयंट, 100 पॉयंट अशें करून पॉयंट आहाय. हांव तुमकां तेजेर दाखयतां आनी थिंक त्या प्रमाणे तुमी कराय. कित्याक हांव आज म्हाका डॅनिश पेस्ट्री ती फ्री ट्रीट म्हूण
तें कुपन आसता तें कुपन अशें करून स्क्रॅच करून पडटा तें हेजेर एपाचेर. आनीक तें फ्री मेळ म्हाका. आनीक पॉयंटांचेर म्हाका ब्रावन ब्रेड गेला हांवें पॉयंटांचेर. गेले ते पाटी हांवें 1 लिटर मिल्क पॉयंटांचें घेयिल्लें फ्री. तें हांव तुमकां हेजे स्क्रीनशॉटाचें हांव दाखयतां कितें कितें करून करपा जाय तें कशें करूं जाय तें. आनीक कोण कित्याक आपल्या बेनिफीट मेळटा कित्याक सोडपा जाय मुगे भाशेन अशें. कोण नॉक तेमी सारकें डावनलोड कराय लिडल प्लस. आनी हेरांय बी आसताय टेस्को बिस्को आहाय तें म्हाका खबर ना. तें टेस्को मुगे हेजेर एप आहा म्हळ्यार टेस्को हांव केन्ना युजा केलो ना मुगे एप. हांव चड लिडलांक वयता थिंग सगल्यो वस्तू तुका सगल्यांकच्या सवाय आसता. थिंग व्हड लायन लागता लोकांची. कित्याक थिंग सगल्यांकच्या सवाय क्वॉलिटी आहा म्हण तूं. पूण टेस्को क्वॉलिटी मातशी हाय आहा तेज्याकच्याक लिडलाक विचार. पूण जावं म्हणटा म्हळ्यार लोकां लायन लागताय थिंगा. आज जेन्ना हांव गेल्लो केदी व्हड लायन बरी व्हडली. रोखडी काबार रोखडी जाता कित्याक तें मॅशीन जाय तें मॅशिनां गायलो कडेन. कित्याक हांव फायदो घेता ते भाशेन तुमी एडवांटेज फायदो घेया हेजेर. म्हाका जाय तुमले कितें बेनिफीट जालोलें. बेनिफीट मेळटा जाल्यार घेवपा जाय कळ्ळें तुका. हिंग लागून हिंग जायत बेनिफीट आसताय. रेवेन्यू हितूंक जायत बेनिफीट आहा तें तुमी सारकें डिटेल गेले जाल्यार तुमकां कळटा. हावजींग घर लागून मेळटा तुका ते भाशेन. मुगे रिजेक्ट जालें कित्याक हांवें फॉर्म भरलें हावजिंगाचें घराचें. मुगे रिजेक्ट कित्याक जालें तें 12 विकान तुका रिप्लाय येता रेफरन्स नंबर दिताय. हांवें ऑनलायनचेर एप्लाय करून म्हाका हावजिंगा एप्लिकेशन धाडो तेमी. हांवें तें सगळें भरलें म्हळ्यार मुगे मिस्टेक जाता. मुगे मिस्टेक म्हण कितें मुगे बायलेगे आसेंत लायलो हांवें म्हणजे मॅरेज तें लायिल्लें तें हांवें लावपा शिरीपण आहलोलें. आनीक हांवें मागीर फोन केलो 12 वीक मायज जावन हांवें फोन केल्यार तें म्हणलें तूं यू आर मॅरीड म्हणलें. मॅरीड म्हळ्यार तुगे बायलेन तुवें दोगांयनी एप्लाय करूं जाय म्हणटा तें. हांवें म्हणलें बायलेक कांय ना. बायले ना म्हणटा जायना म्हणटा तूं मॅरीड म्हूण दाखयता म्हळ्यार. कित्याक मॅरीड म्हूण बायलेगे घायल्यार बायलेगे PPS नंबर बायल कांय ना म्हणटा खंयच घातो हांव PPS. तेका लागून तें मुगे रिजेक्ट जालें सोमतें रिजेक्ट जालें. हांवें मेडिकल कार्ड घेयलां सिंगल म्हूण घेयलां. बायलेगे कांय लावूं ना तें म्हाका मेळ म्हूण तूं. आनीक सिनियर सिटीजनशिपाचें म्हाका ट्रान्सपोर्ट कार्ड मेळ्ळो आहा. आख्ख्या आयलँडाचेर म्हाका फ्री गव्हर्मेंट बस जावं ट्रेन ट्राम तें म्हाका फ्री खंय वचोंक जाता आख्ख्या आयलँडाचेर. तें सगल्यांक मेळटा. तुमकां 66 जालें म्हणटरी तें ऑटोमॅटीक येता ना एप्लाय करूंक पडटा तेका त्या कार्डाक. जावं म्हणटा म्हाका विका 20 युरो ते साल्वा जाताय ट्रान्सपोर्टाचे कामां वचपाचें येवपाचें. तें देवा कृपेन देवा आर्गा कितें मेळटा तें व्हडलें फ्री. ओके. आनीक तुमी फायदो घेयाय हे एपाचो एकदम बरें. कितें फ्री म्हणटा आनी तुका डिस्कावंट तुका एप ना जाल्यार तुगे डिस्कावंटींग बरयलो आहा तो तुका एक पाट मेळना. तें एप आहल्यारय मेळटा तुका नाजाल्यार तुका सेम रेट पयशान तुका तें घेवच्या पडटा. हांव तुमकां आतां हे स्क्रीनशॉटाचेर दाखयतां आनी एक्सप्लेनींग कोत्ता दाखयता हांगा. तें तुमी चोयाय कितें करून हें आहा तें. आनी मागीर हांवें मुगे तें तेंवूय बिलूय घायलां कितू पयशे जाताय तें. आनी मायनस कोल तें सार मायनस सायन आहा तें तुमकां कळटलें. आज म्हाका 4 युरो 13 सेंट्स फायदो जाला शॉपिंगाचेर. तेशें करून तुमी फायदो घेयाय मेळटा जाल्यार. बेश्टे तुमी सगळ्या कित्याक पयशे भरूंक सोदताय. एडवांटेज मेळटा जाल्यार एडवांटेज ती घेवपा जाय. फायदो घेवपा जाय बेनिफीट मेळटा जाल्यार. कित्याक हांवें म्हज्या तकल्यान जालें कितें हांव घेतां बेनिफीट. कोण हिंगा आयलँडाचे न्याय आहाय तेंकां दाखोवया कितकोन करूं जाय आनी तेमी घेवं म्हूण तुमी घेवं म्हूण मुगे हें अशें. तेका लागून हांव तुमकां दाखयतां इतल्यान तुमकां सगल्यांक कोण सबस्क्रायब केलें ना तें सबस्क्रायब कराय मुगे चॅनल. कितें जाय जाण चोयताय हो जाण सबस्क्रायब कोयनाय बेश्टे चोयताय आनी क्वेश्चन सोताय. सबस्क्रायब कराय. सबस्क्रायब करपाक पयशे लागनाय.
तो सबस्क्राईब बटन हा मला सबस्क्राईब केलं लाईक झाला लाईक मारे कॉमेंट तुमगे कॉमेंट दिये बरोबर कॉमेंट दिये हां आनीक कालचो व्हिडिओ हांवें तुमकां सांगिल्ला आमी कामाचे आहाय सगळे गांव गोंयचे आमगेले भाव सगळे एकवटान आमी आहाय तेच भाशेन तुमी गोंया सगळ्या लोकांनी एकवटान रावपाचो गरज आहा कित्याक चोया कितें जाता तें हांवें तुमकां सांगिल्लां घडघडी हांव तें उतर सांग म्हणा गोंय कितें जाता म्हूण आं तुमी धड उगेत करून चोयाय कितें जाता तें आनीक सगळे एकवटान रावले जाल्यार कोणाच्यान कांय करूं जायना मोगान जाता तें रागान जायना मोगान सगळें कितेंय जावपाक शकता कितें हासील करूं जाता मोगान पूण रागान जायना आं इतल्यान मगे हांव हो व्हिडिओ सोंपयतां आनीक नॅक्स्ट व्हिडिओ मेळया पूण आतां तुमकां दाखयतां हेजेर कितें कितें करून करूंक जाय तें आतां हें लिडल प्लस म्हणटा तें तुमी अपलोड कराय मोबायलाचेर थंयसर हो ब्रेड म्हाका आज फ्री मेळ्ळा तेजे उपरांत दाखयता तुमकां ते कितू पॉयंट आहाय ते हो ब्रेडा फ्री मेळ पळय तेका 95 पॉयंट आं 95 पॉयंट आहाय तेका आनी सायडीन आहात आनी कितें आहात आनी हें चोय म्हाका पेस्ट्री फ्री ट्रीट खंयची जाल्यार चारीन भितर खंयची एक सिलेक्ट करपाची ती फ्री ती स्क्रॅच करून हें म्हणजे फ्री थंय वयर चोय मायनस आहा आनी सगळें म्हणून €4.13 म्हाका फायदो जाला हेजेर हें मगे बील